बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. निर्गमन ग्रंथ वस्वर 15, 20 आणि 16. सर्वेस्पोर देव म्हणटा कित्याक हांव तो सर्वेस्पोर जो तुमकां बरी करता. आय एम द गॉड हू हील्स यू. होय मगचनो आमचो देव आमकां बरी करता, गूण करता. आज आमी लुर्दाची माय मरी, आ लेडी ऑफ लुर्ड्स, तिचें स्मरण आमी करता. तिचे सुमे मेळोन सांगता मेळ्ळेले आमी सर्व आमच्या सुम्याक आमकां बरें करच्या सुम्याक आराधन करया, नमान करया. दिमी गेल्या कन्नडांत हें गीत आमी गावया. आराधने आराधने. ಪ್ರಸಾದದಿ ಈ ಬಲಿಪೀಠದಲ್ಲಿ ಪ್ರಸನ್ನರಾಗಿರುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ಈ ಬಲಿಪೀಠದಲ್ಲಿ ಪ್ರಸನ್ನರಾಗಿರುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ದೈವಿಕ ಮನ್ನವೇ ಆರಾಧನೆ, ವಿಶ್ವಾಸದ ರಹಸ್ಯವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯಜ್ಞದ ಕುರಿಮರಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಅತಿಶಯ ಅದ್ಭುತವೇ ಆರಾಧನೆ, ದೈವಿಕ ಮನ್ನವೇ ಆರಾಧನೆ, ವಿಶ್ವಾಸದ ರಹಸ್ಯವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯಜ್ಞದ ಕುರಿಮರಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಅತಿಶಯ ಅದ್ಭುತವೇ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ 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 निमगे. आमचं समय आमकां बरें करच्याक गुण करच्याक ह्या सक्रामेंतांत जार जालास. तो आमकां बरी करता, तो आमकां आपडटा, आमची पिडा शिडा सगळी तो घेता. पुरसारूम कळतना ताच्या कुडीन ताणें वयली, तशा गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. त्या गायांचे सक्तेन तो आमकां बरें करता. आज गुण करून, आज आमकां नितळ करून सुडका दिवन ताका आराधन करया, मान करया. आमचो समय म्हणून आमी वळखून ताका महिमा दिवया. स्वर्गीय रोट्टिये आराधने, पाप परिहारक बलिये आराधने, परमोन्नत ಔತಣವೇ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರ ಸಂಸ್ಕಾರವೇ ಆರಾಧನೆ, ಸ್ವರ್ಗೀಯ ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಪಾಪ ಪರಿಹಾರಕ ಬಲಿಯೇ ಆರಾಧನೆ,
परमोन्नत औतणवे आराधने पवित्र संस्कारवे आराधने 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 निಮಗೆ आराधने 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 निಮಗೆ आराधने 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 निಮಗೆ हालेलुया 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 आमचं देव आमकां बरी करता तो आमचो समय म्हणून आमी वळखून आज ताका आराधन करतना आज ताची आमी स्तुती करतना आज आमचे समर्पण आमी करतना तो आमकां पडटा वय तो देव जो आमकां बरी करता म्हणलो जेजू थंय ताणें आमकां बरी केल्या जेजू ह्या संवसारी येवन आमची पातकां पिडाश्रा सगळी व्होवन ताणें आमकां बरी केली मात्र न्ही ताणें आमकां गूण केले संपूर्ण तरान सुडका सोडून आमकां दिली आमी बायबलान पवित्र पुस्तकांत पळयता नियाळता ताचे सरशी गेल्ल्या कोणाकच ताणें खाली हातांनी फाटी धाडूना खऱ्या मनान ताका सोदून भावार्थान गेल्ली हर एकली बरी जालें आमकां हे समयान बरी केल्यान लुर्दाची माय मरी आ लेडी ऑफ लुड्स आमी जाणाव तो जागो देवानंद विसरलो थंयसर मरी दिश्टी पडोवन सां बर्नडीत म्हळ्यार एका भगिवंत स्त्रियेक आज थंयसर पवित्र एवकारिस्ता मुखार जायतीं अजापां जातात मिलियांगांतल्यान लोक थंयसर येता कितले पिडेस्त बिचारणारे आसचे खटल्यार आसचे सयत सुमयाक पळोवन सुमयाच्या कृपेन ताच्या भावार्थान ताचे लागीं गेल्लीं हर एकलीं बरीं जातात आज तुका आनी म्हाका सुमयान बरें केल्लें आसा आज जेजूक आमी अर्घां दिवया ताणें आमचें तें केल्ल्या अजापां खातीर आमकां बरीं केल्ल्या खातीर आमकां कुडीची मोतीची आत्म्याची भलायकी दिल्ल्या खातीर जेजूक अर्घां दिवन आमी गव्या गीत मोग करता सदां काळ जेजू म्हजो मोग करता सदां काळ जेजू म्हजो जिवीत दिता सदांच म्हाका जेजू म्हजो आत्मा म्हजी बक्षिता तो जेजू म्हजो मोगान म्हाका वेंगून धरता जेजू म्हजो गव्या हालेलुया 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 गव्या हालेलुया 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 तळी बिडून बावळटान बरोवशा तेजे तें आज संतोष पावन हारिगाराक गूण केल्लो जेजू म्हजो लाजराक जीवन केल्लो जेजू म्हजो विधवीच्या पुताक जीव केल्लो जेजू म्हजो म्हाका तुका जिवीत दिता जेजू म्हजो गावया हालेलुया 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 गावया गावया हालेलुया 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 तळी बिडून निरंतरी आमची मनां काळजां बाना समया ताचे कृपे तो आमकांय बरी करता आमकांय नितळ करता आमकांय सुटका दिता आज हे दोळ आमचे थंय विश्वास जाल्लो देव सदांच विश्वास स्तुती करया स्तुती करन आज ताची कृपा आमी सोडया
कोडकारांक नितळ केल्लो जेसू म्हजो मोन्यांक सैत उलोवंक केल्लो जेसू म्हजो सत वाट जिवी जाल्लो जेसू म्हजो बोरो गवळी शेळयांक आपल्या जेसू म्हजो गावया हालेलुया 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 गावया गावया हालेलुया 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 हालेलुया. होय जेजू आमचो व्हरतो सगळें करूंक शकता तो अशा भावे स्मिता कर आमकां बरें करूंक शकता तो आमचे कुडीची मतीची आत्म्याची भलायकी दिवंक शकता तो हेंच ताका साध्य ना ताचेर आमी पातयेवन बावडटान बरवशान व्हडा मनान ताची स्तुती करया. दर्यान वादळ थंड केल्लो जेसू म्हजो उदकाचेर चललो तो जेसू म्हजो खुर्सार आपणाक भेटोवन दिल्लो जेसू म्हजो तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्लो जेसू म्हजो गावया हालेलुया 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 गावया गावया हालेलुया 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 गावया गावया हालेलुया हालेलुया निरंतरी हालेलुया हालेलुया समयाची स्तुती करया. गावया हालेलुया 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 निरंतरी स्तुती करया. समय आमचो वरतो आमकां बरी करता गुण जे कितें ताणें केलां पळय ताचे विशीं आमी आयकलां नियाळ्ळां तें आमचें आनी आयच्या दिसा ह्या ताची स्तुती करता आमकां बरी करता गुण करता ताची कृपा जायती दवरता आमचेर. Hallelujah, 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 Lord, thank you, Lord, praise you, Lord. Hallelujah. Hoy magal bawanawan bilno Lourdesची माय मरी आ लेडी ऑफ लूड्स आमी नियाळ केल्यार आमकां कळटा तेचे विशीं थंयसर लूड्सान कितलीं जाणां बरीं जातात कितलीं जाणां पिडेस्ता मात न्ही पातक्यांचें परतवणी सयत जाता सुडका सुडवण जेजू थंय लाभता. पळय जेजू न्हू सर्वेस्पोर देव आमकां बरीं करता म्हणलो जेजू थंय ताणें केलां. केदळा आमी हें पातयेता केदळा आमी बरवसता आनी त्या परी आमी सोम्या मुखार येता पातयेवन तर सोमी आमकां निराशें करिना कित्याक ताणें आमकां पदवी दिल्ली आसा. आमी जाणा आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता अपोस्तलांक तेच पदवी दिली देवसार धांवडावची पिडा शिडा बरी करची आनी 12 जाणां अपोस्तलांनी ती पदवी वापरली आनी उपरांत 22 जाणां 72 डिसायपल्सांक दोगांक धाडलें. लुकास वंजला वस्वर्धा 8वी वळ तांकां पिडा शिडा बरी करूंक आनी उपरांत देवसार सयत धांवडावंक कितेंच तुमकां बादाक करिना म्हणून जेजून सांगलें आनी तांणी केलें. आनी उपरांत तीच पदवी शिसांक मातनी 12 जाणांक वा 72 जाणांक मातनी तुका आनी म्हाका दिल्या. मार्कस वंजला वस्वर 16 17 आनी 18 वळ देवाचें उतर म्हणटा सत्मान तेल्यांक असल्या असऱ्यांची पदवी मेळटा. मुखेन आमी देवसार सोडयतात नव्या बसांनी उलयतात सोरो पातान धरतात मारेकार वीक पियेल्यारी बादाक जायना आनी पिडेस्तांचेर आपले हात दवरून तांकां तुमी बरें करतल्यात म्हणून आज मोगाळ भवान ती पदवी आमकां आसा अधिकार आमकां आसा पूण आमचो समस्या कितें आमी पातयेवचें भोव उणें जावन आसा. आमी केदळा पातयेना तर आमकां ती पदवी वापरूंक जायना तर आमी बरीं जावंक जायना. आमीच एक आमच्या मतींत अडखळ घालता. वी डोंट बिलीव आमी अडखळ घाल्ली आसा आमच्या मतींत आमी कितें चिंता आमी देवा विशयी चिंतिना देव कितलो बरो आमकां बरें करता म्हणलो जेजू थंय ताणें केलां आनी ती पदवी आमकां दिला. जर आस आमी पातयेल्यार खंडीत जेजू आमकां बरें करता. तुमी खंय आसा थंय तुमच्या जाग्यार आसा खंय पयस आसा जावं तुमच्या घरांनी आसा खंय गोंसळाच्या खंयच्या कोनशांनी आसल्यार ही व्हडणी पूण सोम्या मुखार आसा सक्रामेंता मुखार आसा. तो सोमी खरोसो जर आसा जो हांव बरी करता म्हणलो जेजू थंय आमकां बरी करून ती पदवी आमकां दिल्लो. आस बावडतना आमी ताका लागीं सरतना तो आमकां आपडटलो बरी करतलो. देखून एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया
क्लोज युअर आयज. चमयाक एक घडी पळया. चमयाचेर दीस गेला पूण बावळतान मागा. कितले पडी आमी बायबलान पळयला तुज्या बावळतान तुका बरी केली म्हणटा जेसू. ताजे जर्शी गेल्ली कोणूच खाली आता न्ही. ती रक्तस्रावाची स्त्री फाटल्यान गेली आंग वसरा पूण बरी जाली. सिनागोगाचो अधिकारी आयलो दुवे खातीर मागी लागलो तुवें येवन हात दवरी जंय. जेसू गेलो तिका हात धरून उठयलें. मेल्लेले एक जिवंत केलें. आनी कोण तो शतापती सयत आपल्या साकरा खातीर मागता आनी म्हणटा चमया तुवें म्हज्या घरा येवंक योग्य न्हय. तुवें उतर धाडल्यार पुरो म्हजो साकोर वाचता. जेजून म्हळें वच तुजो साकोर वाचतलो. आज कशें जेजून म्हाका बरें करी जाय. आज आमकां जायते जाणां पिडाशिडा आसा. जायते जाणां आमी कश्टांत आसात. आमकां कुडीची भलायकी जाय. आमकां मोतीची भलायकी जाय. कितलींशीं जाणां देदेस्पोट जाल्यान कंगाल जाल्यान डिप्रेशनाक वेतात. तो सैतान बानायता. सैतानाच्या हातान मोठींत आसा. गुलामपणान पण हांगासर जेजू आसा. आमकां जिवीत दिता म्हणलो बरोवन वमतुंच्या मापान. देखून तूं कितें पातयें येताय देवसरा कितें दिनाका. देवसरा भायर घाल. पिडा भायर घाल. तुजी विराराय बेसाराय खंत भायर घाल. तुजें डिप्रेशन भायर घाल. जेसूच्या नांवान फरमाय आज तुका सोन वेतलें. तुजी पिडा बरी जातली. तुजी मानसीक पिडा बरी जातली. तुका जेजू आज आपडटलो. आज ह्या सक्रामेंत हजर आसतो तुजे थंय हजर आसा तो जेजू. ताची पदवी घेवन माग. तुज्या काळजाचेर हात दवर. खंयसर पिडा शिडा आसा थंयसर हात दवर. ह्या घडये माग. जेसूक सांग जेसू तुज्या नांवान हांव मागता म्हजी पिडा बरी कर. कशें जाय तशें माग. जेजून तुका आज कशें बरें करी जाय. हाव यू वॉन्ट द लॉर्ड टू हील यू टच यू. आज तशें जेजू तुका बरें करतलो. माग. फकत माग. वावरतान माग. दुबाव करनाका. भिये नाका. टेल जीसस ह्या घडये तुका आपड आसा तो जेसू तुज्या नांवान म्हाका बरें कर. म्हजी पिडा संपूर्ण तरान बरी कर. जेसू तुज्या नांवान ह्या पिडेक हांव फरमायता म्हाका सोन वचो. तुज्या कुर्साक हांव बंदी करता जेसू. जेसू म्हजी काकूळट कर. जशें त्या कुरड्या बार्तिमेवान म्हळें थंयसर लुटसान कितलोसो लोक आज थंयसर वचून युखारिस्ताचो पुरशांव जातना म्हणटात जेसू म्हजी काकूळट कर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर. आज तूं कितें म्हणटाय तशें जेजू तुका करता. तुजी पिडा तो काडटा. तुजे संकश्ट काडटा. तुज्या वायटांतावन सुटका मेळटा. गुलामपणांतावन सुटका मेळटा. जस्ट बिलीव. पातये आनी समर्पण करया. कंतार गायता आसतना आमचें समर्पण करया. तुमकां त्या वेळार अनुभव जातले. थोड्यांक 20 सकत धांवतली. थोड्यांक तुमी थंड जाल्ले बरी. थोड्यांक तुमच्या आंगांत आस समिताची कृपा वळयतना तुमकां भोगतलें तुमी बरी जाल्यात म्हणून गूण जाल्यात म्हणून. गॉड विल डू दिस. सुमी करतलो. देखून मागया आमी तुजो मोग व्हरतो सुमया. तुजी काकूळट व्हरती सुमया. E21 पेज 120. तुजो मोग व्हरतो सुमया. तुजो मोग व्हरतो दनिया. तुजो मोग व्हरतो सुमया. तुजो मोग व्हरतो. तुजो मोग व्हरतो धनिया. सर्गी सोदळबार सांडून संवसारी आयलोय. कशें उपकाराटो हांव तुजो. सर्गी सोदळबार सांडून संसारी आयलोय. कशें उपकाराटो हांव तुजो. तुजो मोग व्हरतो सुमया. तुजो मोग व्हरतो धनिया. तुजो मोग व्हरतो. तुजो मोग व्हरतो सुमया. तुजो मोग व्हरतो. तुजो मोग व्हरतो धनिया. भय मगा भावानी भयणी भावार्थान माग जेजू तुका आपण आसा ह्या घडये. कलूच शहरांत थंयसर टीबी कॅन्सर ट्युमर कितें आसात म्हणलें ना. सुमयाक सगळें बरें जाता ताच्या सक्तेन ताच्या कृपेन तूं भावार्थान मागतना. आज तुका टीबी आसा कॅन्सर आसा ट्युमर आसा कातीची पिडा आल्सर्स
हातांनी पायांनी आज दूख आसा, अर्थरायटीस गांठीची दूख, पोटांत अनकिटी, किडनी लिव्हर फेल जाला, जेजूच्या नावान ते सारखे साफ गूण जावं. In the name of Jesus I command every sickness to move, every evil to move. I bind every spirit of sickness, send it bound to the feet of Jesus right now as we pray, and that you be healed and delivered. सुमया तुझ्या कृपेन, तुझ्या नावान आमकां बरें कर, तुझ्या नावान सगळी पिडाश्र आमकां सोन वसो, कुडीची मतीची आत्म्याची भलायकी आमकां दी. सुमया आमी मागता, we pray. सुमया तुका अर्गां दिता सुमया, तुझी वडवीक हांव गाता धनिया. तुका अर्गां दिता, तुका अर्गां दिता सुमया, आमकां बरी कर. तुझी वडवीक हांव गाता धनिया. पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय, तांची दुखां तुवें पुसून काडली. पिडे शिडेन वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय, तांची दुखां तुवें पुसून काडली. तुका अर्गां दिता सुमया, तुझी वडवीक हांव गाता धनिया. तुका अर्गां दिता सुमया, तुझी वडवीक गाता, तुझी वडवीक हांव गाता धनिया. मगाळ मौन आनी वयनो बावडतान मागा जेसू आमकां बरी करनासा, आपण सायदळूस सवार जनांक आमी बावडतान मागतना ताची कृपा ताणें वळयली आमचे, आमच्या कुडीन आमच्या मोतीन ताणें वळयली, आमकां बरें केलें. आज आमी मागया, कोणी आमचे कडेन मागणें विसारलेलीं आसात, जायतीं आस्पत्रेंत आसात, जायतीं जाणां कश्ट जातात, जायते जाणां कोणें आमचे कडेन मागणें विसारलें, तांचो उडास कडेन हांगासर जायतीं ते समा आयिल्लीं आसात. सवार जाणां रडून आसात, कॅन्सर, ट्युमर, मारेकार पिडा, भियेल्यां भें आसा, जायते बांदपासान बंदडेन आसा, तांकां तांचें भें सुमी पयस करूं, सगळी भिरांत पयस करूं. कित्याक सुमयाचें येवजन जावन आसा, सगळ्यांनी बरें जायचें. पिडा शिडा ताचें येवजन न्हय, कश्ट ताचें येवजन न्हय, तो सुमी आमकां बरें करचो. हांव सर्वेस्पर, हांव तुमकां बरीं करता म्हणून जेजू ताणें केलां. तेच पदवी आमकां अधिकार दिला, आस्ती पदवी अधिकार खान घेवन आमी मागया, तांचे खातीर मागया, कुटुंबां खातीर मागया. आज कोण कश्ट संकश्टांत आसात, भुरगीं इव आसा, जायतीं जाणां ल्हान भुरगीं, ल्हान तरण्या प्रायरास किडनी फेलियर, लिव्हर ऑर्गन्स फेल जाल्यात. जेजूच्या नांवान संपूर्ण तरान बरी जावं, गूण जावं. खरी एक आज थोड्यांक खातीची पिडा आसा, एलर्जीस, विशेष तरान कश्ट जाता, दूख आसा, सगळीं बरी जावं जेजूच्या नांवान. आनी आमी मागया, सगळ्या संवसारा खातीर काही झुजां झगडीं आसात, ती सगळीं शांती समाधानान बदलू म्हणून, सुमयाचें रास येवजन जारी जावं म्हणून, आमच्या देशांत भारतांत मणिपुरांत कश्टांचो आमचो लोक आज कश्टा संकश्टांत दगदून आसा. सुमया खातीर रासा खातीर कश्ट जातात, तांकां सुमी जाय अशी कृपा दी म्हणून आमी मागया. सुमया विने आमकां कोणूच ना, तो सगळें करता, ताका साद म्हणलें कितेंच ना, कित्याक तो एकलो मात्र सुमी सोडवंदार, तो रचणार बसणार. ताका आमी आराधन कर म्हणया. तुझे मुखार सर पडोवन सुमया तुझें आराधन करता. देवा देवाचो देव, राया रायाचो तूं राय जावन आसा. सुमया आमकां पोट बरी कर, ही सगळीं ते समाज मानून घे, आशिर्वादीत कर सुमया. तुझे मुखार सर पडोवन सुमया तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडोवन सुमया आराधन करिया, तुझे आराधन करता धनिया. देवा देवा सो तू देव, राया राया सो तू राय, मुझे चिनिये सुमया तू म्हाका जाय. देवा देवा सो तू देव, राया राया सो तू राय,
तुझे जिने सम्य तुमा कसा तुझे मुखार तुझे मुखार सर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार तुझे मुखार सर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया दोन्ही हात बरे आणि म्हणूया तुझो मोग वरतो सोमिया तुझो मोग वरतो तुझो मोग वरतो धनिया तुझे मुखार तुझे मुखार सर पडून सोमिया तुझे आराधन करता तुझे आराधन करता धनिया दोन्ही हात बांध स्तुती कर मागे हालेलुया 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 In the name of Jesus, I bind every sickness and evil. All those things that are not of the kingdom of God, we bound. Send them bound to the feet of Jesus. And the There'll be mighty healing, there'll be mighty deliverance. Thank you, Jesus. I pray this prayer in your name, Jesus. Amen. Sumechanavanaza magona savishesaran balaike gatir Lord Mayachi परब स्मरण आम्ही करत सणांग सरायले त्या सवा आम्ही बडयता प्रत्येक तरान तुमच्या गमनाक आम्ही हाडता आणि मागोंक तुमकां विनंती करता आमच्या मंदिरांत या म्हयन्यांत तिरुवासात परवा 13 तारखेतावन 16 तारखेपर्यंत 13 ब्रेस्तरा संजेर 6 वरां तावन आयतरा 2 परांपर्यंत इंग्लिशांत रितीर आसा There will be English retreat 13th February to 16th 13th evening 6 o'clock to 16th आयतरा Sunday till 1 o'clock अशे खातीर आमी मागीर मुखल्या हप्त्यान कोंकणी रितीर भलायकेची रितीर आसतली तिसऱ्या हप्त्याची आनी ताचे उपरांत निमाण्या हप्त्यांत आमकां 27, 28 and March 1 3 दिसांची विशेष healing and deliverance Bangalore town brother Christopher Father Francis आनी टीम आमचे आसा आनी ह्या पुरबेची भलायकेची सुडकेची रितीर जावन आसा ह्या खातीर आमी मागया तुम्ही मागा हेरांक तिळसिया सुमी जायते बरेपण आमकां करनासा सुमी सांग बरेपण जा म्हणून आमी मागया हांगासर आयिल्ले ते सवा हांव मागवा वाचून सांगता ह्या ते सवां खातीर आमी मागया जल्म दिवसाचरण करची Severin Fernandez Baindur Dr. Lutz Prabhu Mangalore Dima Maria Pinto Qatar 80th birthday Lily Fernandez Fermai Kazarachi anniversary 41st wedding anniversary Lawrence Priscilla Gomes 27th wedding anniversary Ronald Ani Lidwin Failera birthday Mervyn De Souza Janet John Correa Vasai Mumbai birthday Sunil Fernandez birthday Gurpur Kaikamba Dubai Keva Deborah De Silva 5th birthday Ajit Morris birthday Katir Ami Magta 50th birthday Francis and Lucida Shirva Lloyd Gomes to Lord Mary Kuntal Nagara Juliana Fernandez happy birthday 16th birthday of Dion Chakala the song katirame magtam tashinse Mervyn Leandra De Souza birthday Almeida Picardo Anikutam birthday of Dima Maria Pinto Stani Bina Luis birthday Kalyanpur Avil Anusha De Souza for all blessings on married life and just Swami Devak Argandita with Argandim Chitaswa Severin Lina De Souza Thanksgiving Puttur Leora and Lenora De Souza Tirupur to Mother Mary Emmy Montero Thanksgiving for Alphonse Montero Miapada Tashense Santonicha Manak Janet Pinto Mumbai प्रत्येक सवां खातीर बऱ्या भलायके खातीर वारेन रुहान डिमेल्लो Abu Dhabi Catherine pray for Emilia De Souza to heal from all her diseases suffering from thyroid and cancer Emilia Saldana Milagres
तशेंच आनी एक फादर अब्राहम डिसूजा दिवचे. प्लीज प्रे फॉर फायन fulfilling of the stable job in Australia. प्रत्येक ते सवां खातीर प्लस फायनान्शियल स्टेबिलिटी आमी मागता. देवा दिन जाल्ल्यान सोडा आसकान पुलगंदिल्ल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, विरा लोबो, सोल ऑफ डिसूजा आनी लोबो कुटुंबान चल्लेल्या संद्यां खातीर या आडिता. अल्फोन्स ताच्या आत्म्या खातीर अल्फोन्स अंद्रादे, सिल्वेस्टर मिनेजेस मुंबय, सिस्टर Agnet Mulki, soul of संतानबाई डिसूजा. तशेंच आनी एक प्रत्येक दिसा आत्म्या खातीर डेव्हिड डिसूजा गोवा. ते संवसुवे आमच्या इथे सवां खातीर आज मागता आसना सुमेचे प्रत्येक बेसांव आमी सगळीं दिमिगाल ताका नमस्कार करून भक्तीपणी सोन घेवया. Tu somokvor to sumia, tu somokvor to dhaniya, सर्गी सोदाळबार सांडून संसारी आयलोय कशे उपकाराटो हांव तुजो. Tu somokvor to sumia, tu somokvor to dhaniya. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. म्हजें नांव निकिता म्हणून हांव हांगा निड्डोडी फिरगेजीची निड्डोडीत रावतां. हांव पक्षीगेरे नव्यानाक येतालीं कॉलेजींत आसतना रेगुलर ट्यूजडे येतालीं. म्हाका एक आशा आसली सक्रामेंत आपुडीचे म्हाकाय पळयचे म्हणून, बट थंय अवकाश तो मेळोना. हांगा फादर मर्विनान तो अवकाश करून दिलो, देखून ताका मस्तो धन्यवाद. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. आनी हांगा येवन म्हाका मस्त संतोष मेळ्ळो, रितीर आयकोन मस्त समाधान मेळ्ळें. देखून हांव देवाक अर्गां पेटयतां. आनी हांगाचें जेवण आनी मस्त बरें आहलें, देखून फादर अब्राहमाक धन्यवाद. Year 30, page number 33. संगाता जमल्या बापा तुझे समोर आटोच्या कुकार दौडावन आमचो जिणये अंकार कुरपेन केल्याय सत्कार. तुझ्या नवान जर संगी मेळता तुझे अजीरपण भोगूंक पावता. तुझी दया माया साकोंक सकता. तुझ्या बेसावान नंदन जाता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. जेजू क्रिस्त दयेचे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी लुर्दाची भगवंत आंवकार मरी लेडी ऑफ लुड्स हिचें स्मरण करता. आनी आज सुमयाचो उडास करता. सुमी आमकां बरी करता, गूण करता आनी लुर्द शहरांत तेंच ताणें कळीत केलां. आज एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आमी सुमयाक मेळोवंक आयल्या. ह्या बलिदानांत सुमी आमकांय मेळटा, आमकांय आपडटा, बरी करता. तर ताची कृपा आमी मागया. आमचे खातीर प्रत्येक तरान कोण कश्टां संकश्टांत पिडेंत आसात, वायटांत आसात, तांचे खातीर आमी मागया. एक घडीभर आमची
पातकां आमी ओळखोन आमची अस्कत काय समेस्त समयाक दिवन ताची काकुळट ताची कृपा जडूंक आमकां तयार करया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसत घेवन सदां संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमियांक काकूळट कर, सोमियांक काकूळट कर, क्रिस्ताक काकूळट कर, क्रिस्ताक काकूळट कर, सोमियांक काकूळट कर, सोमियांक काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा गणित काकुळतीच्या बापा, आमच्या सत्कायेन तुजो आदर आनी तुजो आसरो जोडूंक आमी अत्र एकतांव. पातका कथा विनगर्भी संभवलेले तुज्या पुताच्या मायेची विनवणी कनवळ्यान मानून घे आनी आमकां सर पिडेशिरेंतली राखून कुडी आत्म्याची भलायकी आनी शाश्वत शांती दी म्हूण आमी विश्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. जेरुजलेम सवे संतस बरीच जया, तिचो मोग करतेल्या सगळ्यानो तिचे पासोत उल्हास करा. तिचे पासोत रुदान करतेल्या सोमेस्तानो संतोष बरीच जाया, तिचे सोवे संतोष बरीच जाया. बुजवण दितली तिची स्थानां तावन चिवून दादोशी जाया. तिच्या बरलेल्या हृदयांतले आनंदान पियेया. कित्याक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, एक नये परी हांव तिका शांती धरतलो आनी बरोवन ओमतता त्या वळा परी राष्ट्राची संतप्ती. तिच्या बाळांक हांडीर बसोवन व्हरतली आनी उस्क्यार खेळयतली. जशें एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुजलेमांत तुमकां बुजवण मेळटली. तुमी हें देखतल्यात आनी तुमचें काळीज संतोसतलें. तुमच्यो कुडी तणा परी फुलतल्यो. सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकांक उगडापो जातलो, पूण ताच्या दुस्मानाक तसो करत. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. श्लोक. तूं आमच्या जनांगाचो अदीक व्हरतो गौरव. तूं आमच्या जनांगाचो अदीक व्हरतो गौरव. प्रितुमे वयल्या सर स्त्रियां वयर महोनाथ देवान तुका दुवे सदैव केली. हरसिल्लो जावं सर्वेस्पोर देव सर्गा संसाराचो रचणार. श्लोक. तूं आमच्या जनांगाचो अदीक व्हरतो गौरव. तुवें दाखयलेलो विश्वास मनशांच्या मोतींतलो केदीन सरसो ना, पूण देवाचे पदवेचो तो तांकां सदां उगडास हाडटलो. श्लोक. तूं आमच्या जनांगाचो अदीक व्हरतो गौरव. देव तुका सदांच मान मेळासो करूं, तो सदांच तुजेर आशिर्वाद घालूं. कित्याक तुजे राष्ट्र पाडाव जावचे वेळी तुज्या जिवाची तुवें पर्वा केली नाय. श्लोक. तूं आमच्या जनांगाचो अदीक व्हरतो गौरव. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सदैव तूं अवक्वार मरये देवाचे उतर जगोवन दवरून आपल्या अंतस्करणान
तुवें आटयलें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमच्या सवे आसू. जुआं परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्या दिसांनी गलिलयाच्या काना नगरी एक लग्न असलें. थंय जेजूची आवय असली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें असलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवान जेजूचे आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्या? म्हजो वेळ येदोळूय येवंक ना. तोवर ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. सुदैवाचे शुद्धाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकान 2-3 कोळशे समचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी तें कांठ पर्यान भरलें. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशीं व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोवन पळयलें. तो कसो आयलो म्हूण ताका कळीच नासलें. उदक उसपून वेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत असलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यारय उंची वायन पयलो वांडटा आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यान भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें सरयें जेजून गलिलयाच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली. आनी ताचे शीस ताका सतमानूंक लागले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताचे म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, लूर्द मायेची परब म्हणटसतना आमची मत लूर्द शहराक येता. पूण आमी सनाम थंयसर मरे दिश्टी पडली सुमार 18 पवडी सा बेर्नादेजाक. आनी थंयसरास मिलियांगांतल्यान लोक येता. आनी येवक्रिस्ताच्या पुरुशांवा वेळार जायतीं अजापां, कुडीची, मोतीची, आत्म्याची भलायकी मेळटा. आनी हें सुमी करता. आनी आज आयच्या वांजेलान पळया, सुमयान ताचें पयलें असरयें करून आपली महिमा दाखयली म्हणटा. गलिलयाच्या काना शारांत आज सुमी कोण ताचेर पाती येता, भावाडटा आनी ताका पळयता वा मागता, तो खंडीत ताची महिमा तांचे थंय प्रगट करता. काना शारांत मरियमाच्या विनवणेन आमी जाणाव. आज मरियेक एक विशेष जागो आसा सर्गार. हांगासर आसतना तिका विशेष जागो कित्याक? ती आवय आमी जाणाव पोर हांगासर एक पाद्रा पयलो, ताणें शिकयलें बरें करून. आज सेनेकल वा तशें आमी मागणी करनासतना आमी जाणाव देवसराक एकच एक जागो आसा, ताका आपडूंक जायना मरियेचें कथावीन काळीज जायना. जेन्ना आमी आमकां समर्पण करता मरिये मुखांतरी मागता, तिका आज विशेष परमिशन सर्गार आसा. आज तिणें मागल्यार आमचे खातीर, तुजे खातीर, म्हजे खातीर गॉड कॅनॉट डिनाय. शी हॅज अ स्पेशल परमिशन इन हेवन. शी एन्जॉय स्पेशल फेवर. देखून आज पयल्या वचपान पळया, संतोष पावा जेरुसलेमा, संतोष पाव. आज आमी तसलो भावार्थ आमी आसा केलो जाल्यार, आमी भावार्थान लागीं सरल्यार, आज सुमयाक जांबरो माय मुखांतरी खंडीत जावन सुमी ताची महिमा आमचे थंय प्रगट करतलो, आमकां बरी करतलो. देखून ही कृपा आज आमचे खातीर, कोणा खातीर आमकां मागूंक जाय, ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. C49 page 116. उंडो आणि वाईन बापा तू स्वीकार कर, मासारतन ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरिये परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर्म आमी परता.
जिणी देणी आमची तुका भेटयता सुखांत शे दुखांत तुजेर पातयेता मरये परी क्रिस्ताक प्रकाशित करता सगळ्यांचे रास बांदूंक आमी वावुरता उंडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर मासारतान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर मरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वस्पर मानून घेव सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या पसोती देणी आनी आमची मागणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दिस अदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो तुमच्या इसवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वयश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर कळे आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो नित्या ओंकारी मरयेक आज आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता आपल्या ओंकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुजे एकल्या पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोन आमी संतोषान गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेश परतो सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंच गीत तुका जय उंच गीत तुका जय सगळे तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय सगळे तुका जय सगळे तुका जय सगळे तुका जय बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या आदळून इंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान ससूंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकंचे बगसने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशे बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावर्त सो गुट परगटुया सुमी जेसू मेलो जेसू जीवन जाला
जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवानपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुणरग सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवानपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदत्ता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर नसार नोळम सुगडनार जुजे फ्रेनार्ड मेड्स ब्लेसेड मारिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सगळीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास येसू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो सुमी आमकां बरी करता, सोर वायटा विज्ञान वरांतली निवारता. तर त्या सुसुम्यान शिकयल्ले मागणे आमकां समर्पण करून बावडतान आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेश्टेंतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली कंती बेसरायंतली आमकां निवार. दायकुन्या जिवितां सवच काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान व्यक्तिल्यांक आमकां तुजे उदार काकूळ दीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सोबे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त सो आमकां बरी करता. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण जे उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. भाग के देवते सुमिया तुका सेवचे दुर्बळ्या काळजात म्हज्या तुका स्वागत करचे. रास तुजे आनंदाचे
दैविक संतोष दिवचे फावो जाला म्हाका ते तुझे सवे रावचे सोम्या तुझेर पात येता सदांच तुझेर बरवसता शांतीन प्रीतीन जीवन म्हजे सदा जियेता सोम्या तुझेर पात येता सदांच तुझेर बरवसता शांतीन प्रीतीन जीवन म्हजे सदा जियेता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा भगीन ओंकार मरियेचो उडास काडून सर्गींचे जिवे दिलेल्या जीवनात आम्ही वांटो घेतला ते संकार मायेच्या आणि सगळ्या तुझ्या भक्तांच्या संगता सासनाच्या जीवनात वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसो तुमच्या सवय आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. मगच्या उडा सुवरा मुखल्या हप्त्यांत ह्या हप्त्यांत आमकां इंग्लीश रितीर आसा 13:16 ताचे वयर उपरांतल्या हप्त्यांत तिसऱ्या हप्त्यांत कोंकणी भलायकेची विशेष रितीर आणि उपरांत निमाण्या हप्त्यांत 27 to 28 and March 1 3 दीस हिलिंग डिलिव्हरन्स विशेष रितीर आसा. ह्या रितीऱ्यो ह्या खातीर मागा हेरान तिळसिया तुमी येया सुमेतान सुडका सुडवून भलायकी आमी जोडया. वचून येयात जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडोवकार. वो 68 पेज 338. लुर्द माये नमन तुका सगिराणे वंदन तुका स्वादिक माये प्रणाम तुका आमचे शेकाये जमान तुका लुर्चराम तुवें दर्शन दिले मागण्याक प्राचिताक आमकां पयले पापवीन माये खतावीन माये पावदयेन आमकां वेचीक भुरग्यांक माये पापवीन माये खतावीन माये पावदयेन आमकां वेचीक भुरग्यांक माये मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. My dear brothers and sisters in the Lord, a special announcement about a special retreat in the month of February 2025 from February 27, 28 and March 1. 3 days healing and deliverance retreat by Brother Christopher Correa and Father Francis de Souza and their team. This retreat is a residential come non-residential. Those who can stay, you're welcome to stay. Those who cannot can come and go. And this retreat will be held from morning 9 to 5 o'clock. Special healing and deliverance retreat. Pray for this retreat and also do spread the word. And you can also come with your friends and family and be set free, healed and delivered in the name of the Lord. Thank you. God bless you.